दिसाची सुरवातेक आमी सगळीं उबी रावया. याज्ञिकाक येवकार दिवंक गीत घेवया. A16 जेरुसाल्याक या. Paular Paul marun वाटचलोया. देवा दर्शन घेवंक जेरुसाल्याक या. Paular Paul marun वाटचलोया. देवा दर्शन घेवंक जेरुसाल्याक या. जेरुसालेम शार देवा वस्तीचे. ताकाच आमी थंय मेळूंक वचपाचे. Paular Paul marun वाटचलोया. देवा दर्शन घेवंक जेरुसाल्याक या. Paular Paul marun वाटचलोया. देवा दर्शन घेवंक जेरुसाल्याक या. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयची मिसाची भेट आमी ह्या इंतेसां खातीर भेटयता. आत्मीक आनी आर्थीक गरजां खातीर अबे आनी लुइजा हांचे पासत, ग्लोरिया फेरांव हिच्या इंतेसां पासत, शालिन आनी मातायस देवाक दिनवासूंक हें तांचे इंतेसां पासत, आनी आयज जोल्म दीस सुमरमता स्टीफन वरेला ताच्या जिविताच्या देण्या खातीर देवाक आर्गां दिवन ताका सुबाम देण्यांनी बोर म्हूण ह्या ताच्या इंतेसां पासत ह्या मिसांत मागुया. आनी आमी जण एकलो आमच्या मनांत काळजांत कितें ना कितें तरी मागचें आसा आमचे पासत, आमच्या घरच्यां पासत, ह्या वेळार तें इंतेसां मनांत हाडून हें मीस आमी भेटोवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. जो आसा, जो आसलो आनी जो सदांकाल आसतलो त्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या बाबा भयणीनो, पावलार पावल मारून जेरुसाल्याक या अशें आमी सुरवातेक गायन गायलां. सासणाच्या जेरुसाल्यांत पावूंक, सर्गीच्या राज्यांत पावूंक, आमी देवाचें उतर आयकूंक, तें जिवितांत घालूंक, भाव भयणांचो मोग करूंक, तांची सेवा करूंक आयचो सेवा धर्म आमकां उस्कायता. सासणीक जिवितांत पावूंक फकत हावेस, सपोन आनी आवडो आसल्यारूच पुरोना, पूण थंयसर पावूंक जे प्रयत्न आमी करूंक जाय देवाची कृपा घेवन, देवाच्या उतराच्या आदारान ते आमी ह्या संवसारांत करूंक जाय, जिवंक जाय. ह्या मिसांत आमकां जण एकल्याक हे दिशेन कृपा मागता आसतना जायते फावटी आमच्या प्रयत्नांत आमी दोगमडल्या. पावते परी आमचे प्रयत्न जावंक नात. पेल्याची आमी बेसार माय पेल्या सवें दाखयल्या. जायतो मोग दाखोवपाची, सेवा करपाच्यो संद्यो आमी वगडायल्यात. देवाचें उतर कानार घेवंक आमी चुकल्या. सगळ्या आमच्या पातकां खातीर देवाच्यान एकामेकाचें भोगसणें मागूंक तयार जावया. सगळीं बराबर. हांव पातकी स्वरूप पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या सोम्या
Somyak kaklutko, kaklutko. Moi madeva sorgi ani shantita chaistan samsari sorves pora deva sorgin charaya sorpodveda deva bapa amituka namaskar kortau amituka तुझ्या तोर वैभवा पासो आम्ही तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच बहुता सोम्या देवा देवाचे शेले तू संसाराचे पाप काटा आमची काकलूतको तू बाबाच्या उजव्यात पोहोचलाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्रात्म्या संगाती देव बापाचे मोहिमेत जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. प्रार्थुया जण एकल्यान आपलें इंतेसांव मनांत हाडचें. सोर पोदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा सर्व संपूर्ण देणी तुजे तावन उपजतात. आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय आनी आमची भक्ती चडय. अशें आमकां तूं दिताय ती सगळीं बरीं देणी पसून वाडय. ती जतनायेन राख आनी मोयपासान बाळगून दवर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सभे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. दुसरे सुमतीच्या पुस्तका वेलें वाचप. मोइजेसान लोकां लागीं उलोवन म्हणलें, आतां इस्रायला तुमकां जिवीत मेळचे खातीर आनी सर्वेस्पोर तुमच्या पुर्वजांचो देव तुमकां दिता तो दीस तुमी भोगूंक पावचे खातीर हांव तुमकां आज आज्ञा आनी कायदे शिकयतां. तांकां चोत्रायेन चीत दियात आनी तीं सांबाळात. म्हज्या उतराक तुमी कांय चोडय नाकात वो उणें करिनाकात. पूण हांव तुमकां घालतां ते सर्वेस्परा तुमच्या देवाचे कायद्यांक पाळो दियात. ते सांबाळात, तांकां पाळो दियात आनी अशें हेरां लोकांक तुमची जाणवाय आनी शाणेपण दिश्टी पडटली. ह्या कायद्यांची खबर आयकूंक तीं म्हणटलीं, खरेंच ह्या वर्त्या राष्ट्रा भाशेन दुसरे खंयचेच पोरजेक तितली जाणवाय आनी शाणेपण ना. आनी खरेंच आमी उलो मारता तितली पावटी सर्वेस्पोर आमचो देव आमकां लागीं आसा ते भाशेन आनी खंयच्याच व्हडल्या राष्ट्रांचे देव तांकां लागीं आसतीत. आयज तुमकां दिता ते सुमूर्ती असले कायदे आनी नेम खंयच्याच व्हडल्या राष्ट्राक आसतीत.
देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार आमचो जबाब सर्वेस्परा तुज्या तुंबूंत बिराड करूंक कोणाक मेळत सर्वेस्परा तुज्या तुंबूंत बिराड करूंक कोणाक मेळत चुकी विणे भोंवता न्याय नितीन चलता कालसान तावन सोत उलयता आपले जिबेन पेल्याचें बोगलाटां घालिना असलेच मनशाक सबाब सर्वेस्परा तुज्या तुंबून बिराड करूंक कोणाक मेळत पेल्याक कसलेंच वायट करिना आपल्या भावाचेर लोचण्णां घालिना कोट्या नोश्ट्या मनशांक कंटाळटा पूण सर्वेस्पराची भोक्ती करतल्यांक मानान लेखता असल्याच मनशाक सबाब सर्वेस्परा तुज्या तुंबून बिराड करूंक कोणाक मेळत उसने दिता वाट घेना लोन्स खावंक कबूल ना निरोप्राद्याक वायट करिना असलेच मनशाक जो मनीस असो चलता तो थीर आसतलो सदांकाल सबाब सर्वेस्परा तुज्या तुंबून बिराड करूंक कोणाक मेळत बागिवोन जॅकबान बरयलोलें चिटीवेलें वाचप म्हज्या प्रितीच्या भावा भयणीनो सगळें बरें देणें आनी सगळें सोपूर्ण दान वयर तांव येता आनी उजवाडाच्या बापासून देंवता ताचें सोवें कसलेंच बदलोवप ना न्हय म्हूण बदलोवपाची सावली पर्यान ना आपल्या रोचना भितर आमी मालगोडी कशी जावंक आपले उदार कुशेन स्वताच्या उतरा वरवीं ताणें आमकां आपलीं भुरगीं केल्यात तुमच्या काळजांनी ओपला आनी तुमकां तारण दिवंक शक्ती आसा तें उतर मानून घेयात आनी ताका कालती रावात देवाचें उतर फकत आयकून तुमकांच फोटो नाकात पूण देवाच्या उतरा प्रमाणें चलात देवा मुखार नितोल आनी निश्कलांक भोक्तीपण मेळल्यार हें अनाथांक आनी विधवांक तांच्या दुखी कोंतींनी भेट दिवंक आनी संवसाराच्या मेलेपणांतलो सारको नितोल निर्मल रावंक देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार उद्गाराक सगळीं उबी रावया Sorbesporak soy, sorbesporak soy, sorbesporak soy, soy, soy. Sorbesporak soy, sorbesporak soy, sorbesporak soy, soy, soy. आपल्या रोचना भितर मालगोडी जावंक आमी Sorbesporak soy, sorbesporak soy, sorbesporak soy, soy, soy. Sorbesporak soy, sorbesporak soy, sorbesporak soy, soy, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या फारिझेव आनी थोडे धर्मशास्त्री जेरुजाल्याक तावन येवन जेजू सुरशीं एकटवले आनी ताच्या शिसांतले थोडे मेळ्या हातांनी म्हणजे हात धुवन आसतना जेवतात तें तांणी पळयलें फारिझेव आनी सगळे जुदेव पुर्विल्यांचे चाली प्रमाणे
बोगोर बोगोर हात धुल्या शिवाय जेवनात आनी तिट्यार तावन येतोच नाल्या धुल्या शिवाय जेवूंक खावंक बसनात आनी सोबार हेर चाली सांबाळूंक तांकां दिल्ल्यो आसात. पात्रां, कळशे आनी कांशाचीं आयदनां धुवप. म्हणटोच फारिजेवांनी आनी धर्मशास्त्रांनी ताचे लागीं विचारलें, जाणट्यांनी करून दवरलेले चाली प्रमाणे तुजे शीस कित्याक चलनात आनी मेळ्या हातांनी कित्याक जेवता खातात? पूण ताणें परतीपाळून तांकां सांगलें, इजायासान तुमां दोंग्यां विशीं आदींच सांगून दवरलां तें सारकें. तर बरोवन आसा, ही पोरजां ओंटांनी म्हाका वाकाणटा, पूण तांचें काळीज म्हजेसून पयस आसा. तर मनशांनी केल्ले कायदे शास्त्रां कशीं शिकोवन ती म्हजी पोलकी पुजा करता. देवाची आज्ञा सांडून मनशांच्यो चाली तुमी पाळटात. नव्यान लोकांक आपोवन जेजून सांगलें, सगळीं तुमी म्हजें आयकात आनी समजून घेयात. मनशा भायलें कितेंच ताचे भितर वचून ताका मेळो करीतशें ना, पूण मनशा भितरल्यो वस्तू भायर सरून येतात त्योच मनशाक मेळो करतात. ज्या कोणाक आयकूंक कान आसात तांणी आयकुचें. भितर तावन मनशाच्या काळजांतलें भायर सरता तें हें: वायट चिंतनां, पोजडपण, चोरयो, खून, परद्वार, आपस्वार्थ, खोटेपण, फोटकीरपणां, कामचार, निर्डुकाय, चाडयो, गर्व, मुर्खेपण. ह्यो सगळ्यो वायट वस्तू भितर तावन येतात आनी मनशाक मेळो करतात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या इश्टानो, देवान मनशाक रचला आपणा बराबर सासणाक जिवंक सर्गेच्या राज्यांत. आर्गांक तुका सुम्या ह्या गायनांत आमी तें गायता. तुवें म्हाका रचलाय तुजो मोग करूंक, तुका वळखूंक, तुजी सेवा करूंक आनीक सासणांक तुजे बरोबर जिवंक. म्हणटच आमी सगळीं ह्या संवसारांत परदेसी. आमचो खरो देश सर्गीचें राज. म्हणटच आमकां ह्या संवसारांत रावंक न्हय, पूण सासणाच्या जिविताक देवान आपयल्लीं आसात. आनी देखून हे संवसाराचे यात्रेंत आमी वाट चलता आसतना कसलें आमचें जिवीत जावंक जाय तें आमकां देव आपल्या उतरा उदेशी, आपल्या नेमा वरवीं दाखोड करता. फकत भायल्यो चाली रिती पाळून सोम्या सोम्या म्हणून कोण स्वर्गा राज्यांत पावना, पूण बापाची खुशी करता तो स्वर्गा राज्यांत पावता म्हणून जेजून आमकां मातयाच्या शुभ वर्तमानांत सांगून दवरलो. भायल्यो चाली पाळपाक सोंपें आनी त्यो चड करून दुसऱ्यांचे नदरे मुखार येतात. आमी दिश्टी पडटा दुसऱ्यांक, जिवाक बरें दिसता. मिसाक वचप, मागणें करप आनी दुसऱ्यो सगळ्यो धर्माचे कायदे पाळप. पूण भितरल्यान आमच्या कितें चलता तें फकत देवाक थावें. आनी ह्या पासत भायल्यान करता ताचे परस चड भितरलें आमचें जिवीत कसलें तें गरजेचें. And Jesus also, in the gospel today, focuses on our inner being. भितरलें कितें आमचें जिवीत, भितर कितें पिकता पळय ताचें. तो म्हणटा भितर सावन मनशाच्या भायर येता त्या मनशाक मेळयता. आनी ह्या पासत आयचो सेवादोर आमकां आमचें आत्मीक जिवीत कशें चलता ताचेर चवकशी करूंक उस्कायता. ही कस्तुरी मिसाक वचो आनी मिसाक सावन घारे पावल्या म्हणटच तांच्या शेजाऱ्याक जें आसा तांकां ती शिराप घालताली. केन्ना शेजाऱ्याक बरें उलयलें म्हण ना. ती तिचें कितें हांव बरी म्हजो देव बरो दुसऱ्या कडेन मेतेर जावपाचें ना अशेंय बी ती म्हणो. पूण चडांचो ती शेजान दिश्टी पडली तिच्या मनांत शिराप उतरांतल्यान शिराप भायर सरतालें. मागीर ती मेली. आनी ही स्टोरी बाय द वे ती मेली आनीक स्वर्गार पावली.
स्वर्गाच्या दाराशी पावली. पेद्रू थंयसर आसलो. ती म्हणूंक लागली म्हाका स्वर्गार राज्यान भितर काड. पेद्रून म्हणलें हांगासर भितर सरपाक बरें जिवीत आसूंक जाय. तुवें कितें केलां संवसारांत बरें तें सांग, दाखय म्हाका. आनी तिका कांयच तेच्या बरेपणाचो उगडास येना जालो. ती सांगताली मिसाक गेल्ली, हें केल्लें तें केल्लें. पूण मागीर पेद्रू तें तिचे कावंटर कोत्तालो. मिसाक गेल्ली पूण तूं शिराप घालताली, अशें केलां तें पूण तूं तशें कोत्ताली. कांय बरें तुजें मेळोना. ना म्हाका वचोंकूच जाय भितर. आनी मागीर तेणें आपल्या बडव्या राखण्याक उलो मारलो, गार्डियन एंजलाक. तो येयलो आनीक तिणें सांग इन्फ्लुएन्स मारपाक आपणाक भितर काडिना पायगन पेद्रू. पेद्रून म्हळें तिचे करण्यो खंय आहात भितर काडूंक तिका सर्गीच्या राज्यांत. म्हाका गार्डियन एंजलाक उगडास येयलो की तिणें एक दीस कोणाक कुसलोलो कॅरट घातलेलो म्हूण, अर्दो कुसलोलो. अर्दो बरो कॅरट, हाफ रॉटन कॅरट, अर्दो बरो आनी अर्दो कुसलोलो. ती एक दयाळ करणी एका भिकाऱ्याक तिणें केल्ली म्हूण गार्डियन एंजलाक उगडास आयलो आनी ताणें सांगलें ही केल्ली म्हूण. आनी ते वचसर एक पेद्रून म्हणलें हे तुजे बरे करणेक लागून तुका दिसता तूं स्वर्गार पावतलें म्हूण. ओके पळया. आनी तिका पुर्गतोरींत उडयली. पुर्गतोरींत दुसरो लोक सगळो रावता सर्गीच्या राज्यांत भितर सरो. आनीक आयज बडव्यान जो बरो कॅरट आसा उचले वाटेन ते वाटेन तिच्या राखण्या बडव्यान दवरलो कॅरटाक. आनी जंय सकलाक कुसलोलो आहा थंयसर तिणें दवरलो. आनी पुर्गतोरींत सावन ती स्वर्गार चडटात. चडटा आसतना लोकांनी पयलें दुसरे लोक जो आहा थंयसर ही स्वर्गार एकलीच वयता, आमकांय वचोंक जाय स्वर्गार. ताणें काळे एकलेन घोट्ट पांयांक धरली तिच्या. मागीर दुसरेन धरलें, तिसरी येवन धांव मारून धरलें. अशें करून व्हडली लायन लागली सकलाक. आनी स्वर्गार पावता पावता तिका गोमलें की सकला आख्खी पोलतोण आहा पांयांक धरून. आनी ती पांय मारूंक लागली. ती म्हणूंक लागली सर्गीचें राज म्हाका, तुमकां न्हू. हो बडवो जो कॅरट धरून आसा तो म्हजो, तुमचो न्हू. म्हाका चान्स पडला, तुमकां न्हू. हो कॅरट म्हजो. आनी सगळें करून ती पांय मारूंक लागली फोर्सान नेटान. आनी अशें कोत्ता आसतना तो कुसलोलो कॅरट घेवन तो तोडलो, तुटलो थंयसर मदें. आनी तो कुसलोलो कॅरट घेवन ती आनी सगलो लोक सकयल फेरनात इथं पुर्गतोरींत पोत्तून देंवन. आतां तिणें तर म्हणलेलें ओके म्हाका स्वर्गार वचोंक जाय, हांकां येवं दी, सगळीं स्वर्गार पावपाचीं. ही स्टोरी आमकां बेश्टी म्हणजे सांगलां एक संदेश दिवपाक की फकत आमी संवसारांत ह्यो भायल्यो चाली रिती सगळे नेम भायल्यानूच पाळल्यार जायना. ओंठांनीच देवाक नांव काडल्यार पुरो ना. जेजू म्हणटा ह्यो पोरजां म्हाका ओंठांनी म्हजें नांव काडटा पूण काळीज पयस आसा, असली गोत आमची जावची न्हू. जें आमी हांगासर मिसांत समरमता तेंच जावंक जाय मीस आमच्या दर दिसाक आमच्या जिवितांत. आयच्या पयल्या वाचपांत लोकांक मार्गदर्शन दिवचे खातीर मोजस परतून आपले परजेक उगडास करता. हें पुस्तक ड्युट्रॉनॉमी 5 पुस्तकां आहात जी तांचो लॉ कायदे तांच्या तातूंत आटापून आसात. आनी तातूंतलें निमाणें पुस्तक ही दुसरी समूर्त, कित्याक समूर तांकां ऑलरेडी दिल्ली लेवीशास्त्रांत कितें कितें करपाचें ते चाली सगल्यो. पूण परतून हें रिवायज कोत्ता मोजस की हे भाशेन तुमी करपाचें आहा, वागपाचें आसा. कितें करूंक अशें केल्यार कितें जातलें? 2 वस्तू जातल्यो. पयले सुवातेर तुमकां सासणाचें जिवीत मेळटलें. ज्या बासायला देश सर्गीचें राज आदल्या कोर्रांत काना देश थंयसर तुमी पावतल्यात तुमी तर देवाचे कायदे पाळीत जाल्यार. आनी दुसरें म्हणटा सरभोंवती जो लोक आसा तांकां तुमची देख मेळटली, तांकां तुमचे वरवीं देवाची ओळख मेळटली. तुमचो देवा इतलो आनीक दुसरो देव ना, तुमचे इतली जाणवायेची मनशां आनीक नात अशें दुसऱ्यांक देख जातली आनी ती स्वर्गार पावतली. हे भाशेन तुमी जातली लायट ऑफ द नेशन्स. सो हें मोजस तांकां सांगता आनी हे भाशेन तांची जिविताची वाट तांणी धरची म्हूण तांकां उडास करता. 10 उपदेश तांकां दिल्ले हे सगळ्या मनशां खातीर, तो जुदेव जावं
वा दुसरो कोणूय जावं. पूण ताचे भायर आनीक खास जुदेवांक नेम कायदे मोजेसान घातलेले कस्टमरी लॉज म्हणटा पळय ते फकत जुदेवांक, आनी ते केन्ना पासून पाळपाचे? जेजू येव पासून ते पाळपाचे. पूण जेन्ना वर्सां बोलांटली तेन्ना जुदेवांनी जायते आपले कायदे आनीक एड केले ताका, जायते कायदे जोडले आनी इतले भारादीक हे कायदे लोकांक पाळूंक आवगड जावंक लागले. आनी तातूंतलोच एक कायदो मारून आयज ते जेजूक कन्फ्रंट करतात, जेजू कडेन येता आनी हुजत करतात. ते म्हणजे शिसांक म्हणटात ते सगळे बायल्यान धुयतात, ते हात धुयनासतना जे रिती आसात हांगासर हात धुवपाचे, ते रिती पाळिनासतना तुजे शीस कशें जेवतात खातात, तुजो गुरू कसो शिसांक म्हणटा जाल्यार तुजो गुरू कसो जेवता खाता हात धुयनासतना. दीस हॅज नथींग टू डू विथ द रिलिजन. हे भायल्यो चाली, दॅट इज फॉर युअर क्लॅनलीनेस, बॉडी क्लॅनलीनेस. आनी जेजू तांकां सांगता पळय म्हणटा ते कायदे पाळचे बरे आसात, पूण तुमची प्रायोरिटी कितें जाल्या जिवितांत हें कोत्तात तुमी, आनी पूण तुमचें जिवीत सारकें भितरल्यान निटायर घालिनात. भितरल्यान तुमचें मन काळीज म्हणटा कुसकें मन आसा तें पयलें जाग्यार घालूंक जाय. तातूंतल्यान म्हणटा भायर सोदता सगळें वायट. भायर सावन तर मेळ्ळें कितें गेलें ओके, तें मागीर भायर सरतलें, फ्लॅश आवट जातलें. पूण भितरल्यान सावन मनशाचें कितें भायर सोदता तें म्हणटा मनशाक अदीक मेळयता. आनी तें तसलें मेळेपण मनशाक सर्गीच्या राज्यांत वचूंक आडखळ जाता. हो जेजूचो मुद्दो, हो जेजूचो पॉयंट. आनी हांगासर आमी अदीक नियाळ करपाची गरज आसा. भाव भयणीनो, सोपोन आसप, आस आसप सर्गीचें राज ही बरी वस्त. पूण सपना वाटेन आमी पावलां मारूंक जाय, तें साकार जावंक. आमच्या समाजांत जायतीं प्रोफेशनां आसात, कामां आसात. म्हाका दोतोर जावंक जाय, म्हाका सिंगर जावंक जाय, म्हाका इंजिनियर जावंक जाय, बरें आसा सपन तुजें. पूण तें साकार करपाक तितले प्रयत्न जाय. दोतोर जावपाक जाय म्हणल्यार सद्दां हॉलिडे मारूंक जायना, कितलें शिकूंक जाय. पाद्री जावपाचें आपोवणें आहा, माद्री जावपाचें आपोवणें आहा. सो घरांतूच बसून रावपाचें, त्यो स्किल्स, ती आकारणी घेवपाक सेमिनारीन भितर सरोंक जाय, कॉन्वेंटान भितर सरोंक जाय. एक प्रोफेशनांत ते प्रमाणे गरजो आसात, रिक्वायरमेंट्स आसात, आनी त्यो आमी करता, ते भाशेन वागता, आनी तेन्ना तो आमकां मुखाम हासील जाता. सर्गीचें राज हासील जावपाक जरी तें देवाचें देणें उदारपणान दिल्लें, इट इज अ गिफ्ट. हेवन इज अ गिफ्ट ऑफ गॉड, फ्री गिफ्ट ऑफ गॉड. देवाचे कृपेन तें उदारपणान फाव जाता. तरी पूण तातूंत पावपाक आमची तयारी, मनशाचे प्रयत्न आसूंकूच जाय. आनी देखून हे आमकां नेम कायदे, दाव उपदेश आनी वेगवेगळ्यो शिकोवण्यो पवित्र सभेच्यो हें मार्गदर्शन आमकां दिवपाक दिल्ल्यो आसा. म्हणटच कोणेच आमी देवाच्या नेमा कायद्यांची बेपरवा करची न्हय. जो कोण खरेपणी आपलो धर्म पाळूंक सोदता, क्रिस्ती धर्म पाळूंक सोदता सर्गीच्या राज्यांत वचपाक, ताणें आयच्या वाचपाचेर आदारून 3 वस्तू करच्यो आसात. पयली सुवातेर देवाचें उतर आयकप आनी तें जियोप. देवाचें उतर आयकप, वेगवेगळे भाशेन देवाचें उतर आमकां येता. पवित्र पुस्तकांतल्यान, घडण्यां उदेशी, मनशां उदेशी, पवित्र सभे उदेशी जायते भाशेन देव आमकां आपलें उतर पाठयता. तें रस्त्यार वाटेर पडलेल्या बियां सारकें जावचें न्हय, जंय देंवचार येता आनी चप करून चपको मारून घेवन वता. आयज तुमी मिसाक आसात, आतांच पळयात तुमच्या मनांत आयज वाचप कितें आसलें, पयलें वाचप, दुसरें वाचप. उगडास येता जाल्यार पळयात तुमकां, म्हाका सांगो नाकात. उगडास येता जाल्यार पळयात, पयलें वाचप कितें आहलें आयज, दुसरें वाचप, शुभ वर्तमान. आरे गेलें मरे सगलें, अशें जावंक जायना. आनी दीसभर तें आमी जेवंक जाय. मागीर रातच्या वेळार जेन्ना उगडास आमकां परतून तर करीत, आयज दीसभर हांव कितें जियेलां ताचो उगडास जावंक जाय. नाजाल्यार तें वाटेर पडलेल्या बियां सारकें जातलें. रोखडें जशें सुकणीं येवन वतात, देंवचार घेवन गेलो, आनी देखून जिवितांत मागीर सुदारप येना. कित्याक आय हॅव नॉट लिव्ड अकॉर्डिंग टू द वर्ड ऑफ गॉड. सो एक तरी संदेश आमी घेवंक जायो. दर दिसाक
तशें जिवितांत बदलप हाडूंक. देवाचें उतर आयकप आनी तें जेवप. थोड्यांक आमकां बायबल म्हणूं नाका, एलर्जी जाता, बायबल नाका, देवाचें उतर नाका, दुसरें आनी कितें दी, दुसऱ्यो खंयच्यो मॅसेजी धाड म्हाका, त्यो बऱ्यो दिसतात वाचूंक. पूण थिंगा तर कोणें बायबल कोट घातलो, ठाक करून तें मागीर डिलीट जाता. अशें जावंक शकता. जायत्या तरणाट्यांक हांव मॅसेजी धाडटालो फ्रॉम द बूक ऑफ प्रॉवर्ब्स, म्हणण्याच्या पुस्तकांतल्यान, पूण थंयसर बायबलाचें कोटेशन हांव घालिनासलो. ते कित्या रिलेशनशिपाचेर, फ्रेंडशिपाचेर, मोगाचेर, तातूंत जायतें आहा. आनी तरणाट्याचें जिवीत ते तरणाट्यांक भरपूर लायक जाताल्यो. आनी ती म्हणटाली फादर आनीक धाड, बऱ्यो लागता त्यो एवरीडे. पूण थोड्यांक ती खबर ना तें पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां म्हण. कित्याक ते भाशेन कोत्तालो? कित्याक कोटेशन घातल्यार थोड्यांक रोखडीच एलर्जी जाता. पवित्र पुस्तकाची एलर्जी जावची न्हय आमकां. पवित्र पुस्तक आमी वाचचें. आनी वाचतात तेन्ना कोण घरांत पासून जायत्यांक आमकां बरी संवय आसा तेर्साच्या टायमार पवित्र पुस्तक वाचूंक. ती संवय चालू दवरची. थोड्यांक आमकां संवय आसा पवित्र पुस्तक आमचें पर्सनल बायबल आसा तें वाचूंक, डेयली वाचतात थोडीं जाणां. एकदम बऱ्यो संवयो त्यो आमी चालू दवरच्यो. आनी तातूंतल्यान आमच्या काळजा मनांत जें देवाचें उतर उत्ता, बरे भाशेन तें मन लावन काळज लावन आमी वाचचें, आयकुचें, आनी त्या प्रमाणे आमी जिवीत जिवचें. दुसरे सुवातेर सर्गीच्या राज्यांत पावूंक खरो क्रिस्ती धर्म पाळच्याक आमकां गरज आसा. आमचें काळीज मन नितळ दवरूंक, जें जेजून आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां सांगलां. काळजा मनांतलें भायर सोदता तें तोंड उलयता, हात दाखयतात, कोरण्यो दाखयतात. म्हणटच आमचें तर भितरलें सारकें आहा, भायल्या जाग्यार पडटलें. आवर बिकमींग हॅज टू फ्लो फ्रॉम आवर बिईंग. म्हणजे आमी जीं कोण आसा बरीं देवान आमकां रचल्यान तीं आमी भितरल्यान सावन तें भायर काडून दाखोवंक जाय. अनफॉर्च्युनेटली जायतीं जाणां आमकां काळोख दाखोवंक सोदतात. आमी काळोख कोणाक लायक जायना. आमी कितलीं राफ तीं दाखोवंक सोदतात. राफनस कोणाक लायक जायना. पूण आमी कितलीं बरीं तें दाखोवचें, कित्याक देवान आमकां बरीं रचल्यान. आमचे भितर कितलें बरें आसा तें भायर आमी काडचें. बरीं चिंतनां मनांत घडोवचीं, बरे आवडे, होली डिझायर्स, होली थॉट्स, आनी सगळें बरेंच बरें आमच्या काळजांतल्यान भायर सरचें. आनी अशें भायर सरता की ना तें पळोवपाक दर दिसाक आमच्या अंतस्करणाची चवकशी जावंक जाय. डेयली एग्जामिनेशन ऑफ कॉन्शियन्स. भितर कितें आमचें चल्लां, आज दीसभर हांव जेजू बाराबर आसलो की ना, हांव जेजू पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान चल्लां की ना, हें दर दिसाक आमी अंतस्करणाची चवकशी करून पळोवंक जाय. तेन्ना आमच्या जिवितांत सुदारप येता. आनी जेन्ना आमकां गमता की म्हजी चुकी जाल्यात, बोगसणें मागचें, बरें जालां देवाक दिनवासचो. आनी पातकां जेन्ना आमकां सयेक मेळटा कुमसार जावंक, कुमसार जावचें. हे भाशेन आमचें काळीज मन आमी नितळ सांबाळूंक गरज आसा. आनी तिसरे सुवातेर आमकां सांगता आयची वाचपां, पेल्याचो मोग. आमी पयलां ती वस्तरी, तिका नासलो तो पेल्याचो मोग. दुसऱ्या वाचपांतूय आमकां उगडास केला, देवाच्या उतरा प्रमाणे जिये आनी भाव भयणाचो मोग करून दाखय म्हूण. आयच्या जबाबांतूय सर्गीच्या राज्या तंबूंत कोण पावतलो? सर्गीच्या तंबूंत म्हणजे सर्गीच्या राज्यांत कोण पावतलो? आनी सगळें आमकां सांगलां, जो कोण देवाची भक्ती करता आनीक पेल्याचो मोग करता वेगवेगळे भाशेन, तोच सर्गीच्या राज्यांत पावतलो. म्हणटच आमच्या घरांतसान सुरू करून जीं झगडीं आसात तीं सगळीं पयस करून, मोग दाखोवन, सेवा करपाच्यो संद्यो मेळटात त्यो घेवन, दुसऱ्यांच्या बरेपणान म्हजें चिंतचें पयलें परस दुसऱ्यांचें पयलें चिंतून दुसऱ्यांच्या मोगान जिवंक हे भाशेन आमी स्वर्गार पावूंक जाता. म्हणटच देवाचें उतर आयकप आनी तें जियोप, अंतस्करण काळीज मन नितळ सांबाळप आनी पेल्याच्या मोगान जियोप. अशें करून देव भासायता त्या सर्गीच्या राज्यांत आमी पावूंक ह्या मिसांत कृपा मागुया. सगळीं उबी रावया. आमचो बाबार्थ व्हडल्यान उच्चारुया. सत मानता देवाक, सौर पोदवेदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रुसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्यांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभोवलो, आंकवार मारये तावन जल्मलो, पावस पिलाता काळ ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सा जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो,
तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवून जालो, स्वर्गार चडलो, सोरपोत भितर देवा बापाच्या उजव्याक बसला. तुवें तां जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमानतां पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. थोडी मागणी देवा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी देवाच्या उतरा प्रमाणे आपले परजेची आकारणी करूंक आनी देव दाखयता ती वाट चलूंक आदाराचे जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी वायट ते पयसावंक आनी मनशाल नोदरेन सोमेस्तांच्या बरेपणा पासून वावरूंक तशेंच परजेच्या सागण्यांक कान दिवन बरें तें निर्माण करूंक तांचें मन उजवाडाय म्हूण बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमी सोमेस्तांनी देवाच्या आज्ञांक आनी कायद्यांक मान दिवन देवाचें उतर आयकूंक समजूंक आनी तें जिवितांत वेव्हारांत घालूंक प्रयत्न करूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आख्या मनशाकुलाक देवाची राखण मागतना दर एका मनशान एकामेकाचे सेवेक आयते रावंक आनी बराबर वायटाचेर झुजून स्वताचे नितीचे आनी प्रमाणीकपणाचे देवाचे राज स्थापूंक वावरूंक जण एकल्याक बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या जण एकल्याच्या गरजां खातीर मागुया. भोव करून कोण पिडीत आसात आमची घरांत, आमची सोयरीं, आमची इश्टां आमी वळखता पळय तीं. कोरोना व्हायरस परतून चडत आसा, कोवीड चडत आसा. सुर्गेच्या मोगाळ बापा, जी मागणी आमी उचारल्यांत, जी मागणी आमच्या काळजा मनांत आसात आनी आमी मागूंक नकळो ते पासून तुजी खुशी जाल्यार आमकां फावो कर. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. बेटोणे वेळार आमी गीत घेवया. C15 देवा उतर आमी घेतला. Sabab sounding Jibitacho Mogan kele Betonito Bapa tuje Utor manta Mogan tuka Jibit mongta Bapa tuje utor manta mogan tuka jivit wonta. म्हज्या बाबा भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पोतबेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. जिव्या देवा पवित्र बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वयर देवूं आनी तुजें जिवीत आनी पवित्रताय सुपूर्णायेन आमकां फावो जावं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सोबे आसूं, आमची काळजां उबारूया.
आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वोय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पोदवेदार आनी शासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. इतले कोणवाडायेन तुवें मनशा कुळाचो मोग केलोय की तुज्या पुताक आमचो सोडवुंडार करून धाडलोय. जें जेजू सवें तुका मानतालें तेंच आमचें सवें तुका मानोंक, पातोक मात सोडून ह्या सगळ्यांत आमचे गोतीन जिवंक तुवें ताका पाठयलोय. आदावान तुजी आज्ञा मोडली आनी अशें तुजे कुरपेची देणी ओगडायली, पूण तुज्या पुतान तुजी आज्ञा पाळून ती आमकां नव्यान जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी भक्तां बरोबर संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. Dolbaranzo sorvesporto sorgani samsar bolya tuja voibova sorgi tuka zoizo sorgi tuka zoizo sorgi tuka zoizo sorvespora cenavi yeta takazo sorgi tuka zoizo sorgi tuka zoizo sorgi tuka zoizo. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस्ट मरण सोसूंक बेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawarta good porgotuya. Sumya Jesu ami odokata ani ekashitle pieta title pauti tuhu voibovan Jesu ami tuje moron porgota. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता
आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या बायगोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवांसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कोर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कोर. आमा समेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागता. अशें आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बायगोन जुजे, बायगोन धर्मदुतां, बायगोन जुजेबाज आनी सर्व काळीं तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूतान पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोरपोदवेदार बापा, सोरबंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन उच्चारुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबुडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवांशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवतकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजभर चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक पळोवन मोगान शांती दिवया. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटुली आमची काकलूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटुली आमची काकलूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटुली आमकां शांती दी. हो जेजू क्रिस्त आमचो सोडवणार. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मीक कुमन्यावाचो आक्त. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो घोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. जेजूक आमच्या काळजांनी शेवतना आमी गीत घेवया. D18 जेजू प्रोकास वैकुटान.
सुप्रकाश वैकुण्ठा मधुर संगीत तुकाना गोडवाईचे मौतोडा अमृत स्वर्गीचे खालसाण तुका चाकून बुक चोडटा तुका पियो तान वाटा दुसरी आशा न जाता बगोरतोच जेजू मोगा तुका चाकून बुक चोडटा तुका पियो तान वाटा दुसरी आशा न जाता बगोरतोच जेजू मोगा प्रार्थना प्रितीच्या बापा सर्गीच्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केलें मोग वाडोवंक दिल्ल्या ह्या जेवणान आमची काळजां प्रितीमोगान तीर जावं आनी तुजी सेवा मोगान करच्याक आमच्या भावा भयणीची चाकरी करूंक आमची उमेद चडत वचूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सोबे आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मिसाचे शेवटाक आमी गीत घेवया. F19 संतोष बोरीत वेता. आयल्या सोम्या बुक्योन तान्यो पूण संतोष बोरीत वेता जिविताचो उंडो शेवो सेवा करू तयार जाल्या सांगलोले तुवें आमकां जेजू सोम्या जावच्या देसवो तुज वाट सोगल्या